गोंय शिक्षण विकास महामंडळान संत सोयरोबानाथ आंबिये ज्ञानवृत्ती शिष्यवृत्ती म्हळ्यार बर्सरी येवजण, ह्या येवजणेचो 2023-24 आनी 2024-25 शालेय वर्सा खातीर लाव घेवपाक विद्यार्थ्यां कडल्यान अर्ज मागयल्या. गोंयच्या शिक्षणीक संस्थांनी शिकपी आनी कुटुंबाची येणावळ 5 लाख रुपया सकयल आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक हे येवजणे खाला 40,000 रुपया मेरेन अर्थीक मदत दितात. धावी बारावी उपरांत पदवी अभ्यासक्रम आनी पदवी उपरांत पदव्युत्तर अभ्यासक्रम शिक्षण घेवपी विद्यार्थी हे योजने खाला अर्ज करपाक शकतात, पूण तांणी पात्रतायेचे निकश पुराय करपाक जाय. पात्र विद्यार्थी हे योजनेचो लाव घेवपा खातीर 1 फेब्रुवारी ते 17 मार्च 2025 मेरेन अर्ज करपाक शकतात. अर्ज आनी अधिक माहिती खातीर विद्यार्थ्यांनी महामंडळाच्या www.gedcgoa.org. हे वेबसायटीक भेट दिवची.